Like, subscribe, and get notified. 1 2 3 म्हजें नांव सूरज गरड. तुमकां आयज सगळ्यांक खबर आसतलें, आयज सगळे कडेन प्रत्येक घराघरांनी गणेशोत्सव साजरो करता. हो गणेशोत्सव साजरो करता आसतना प्रत्येक जण जे कोण कामां धंद्याक वेगळे वेगळे ठिकाणी आशिल्ले ते कितें आसा, प्रत्येक गणपतीच्या निमतान घरान येता आनी घरान एक अशें सुंदर वातावरण जाता आनी एक माहोल निर्माण जाता आनी आनंदी जाता. तशेंच हांगा भजन आरती म्हणटा ते पारंपारीक पद्दतीन जाता. कोण घुमट आरती करता, कोण पेटी पकवाद हाचे तरेन करता. आनी हो सार्वजनीक गणपती उत्सव साजरो करता प्रत्येक जाण आपल्या बरे तरेन साजरो करून ह्या गणपतीचो आशिर्वाद घेवन आपली फुडलीं कामां बरी तरेन जावची अशी गणराया कडेन हें करता, कितें करता, आशिर्वाद घेता आनी फुडलीं कामां आपली जातली अशें आशा बाळगून फुडल्या वर्स आपले बरे भरभराटीचे जावचे अशें हें करून हो उत्सव मनयता. Watch on Herald TV.